Hello and welcome. I'm Prajwal Desai. Now the news in detail. BJP sweeps Zilla Panchayat elections, going against all expectations on Monday. Out of the total 49 seats, the BJP won 33, 19 in North and 14 in South. Congress won 4 seats, 1 in North and 3 in South Goa. MGP won 3 seats, but only 3 in South. AAP finally opened its tally in Binawalim. Here's more. The elections were held under the shadow of coronavirus. The campaign, including final list, were done before the state went into a lockdown and the elections were postponed. This was the scene across the state when the ZB election results were announced today. Watch. Post-COVID च्या स्थितीत सुद्धा खूप मोठ्या प्रमाणात खूप अशा मतदारसंघांनी बाहेर सरून मतदान केलंय, त्याबद्दल त्यांचे खूप खूप आभार. नेक्स्ट थिंग हांव अजे चड वेळ उलयना, कारण म्हाका पुराय रिजल्टाच्यो एनालिसीस करपाच्यो ना, बट एक आसा की लोकांनी भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरलेलो आसा, हे ह्या रिजल्टा वयल्यान सिद्ध जाता. कोणी कितेंय जरी सांगलें जाल्यार आमी जेका म्हणटा की जो विश्वास आतां पर्यंत आमचेर दवरपाक जाय आशिल्लो तो लोकांनी दवरला. 14 मतदारसंघां भितर भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार निवडून आयिल्ले आसा. म्हणजे आमी 85% उमेदवार जे दिल्ले तातूंतले 85% आमचे निवडून आयिल्ले आसा. हो एकंदर निकाल जर आमी पळयलो जाल्यार गोंयांतली जी रुरल एरियास आसा, ग्रामीण भाग, ह्या ग्रामीण भागांतल्या 80% म्हणजे गोंयांतलो 80% भाग हो ग्रामीण भाग आसा. ह्या हातूंतल्यान आमी जे निवडणुकेक गेले तातूंतल्यान गोंयच्या जनतेन गेली 4 वर्सां जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या गोंया भितर आसा, जेचे नेतृत्व डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी त्याची टीम सगळी हांच्यानी केल्ले आसा, आनी त्यामुळे ज्या तरेन आमी गेले 2-3 म्हयने सोशल मिडियाचेर वेगवेगळ्या तरेची आंदोलनां सरकाराक अपशकून करपा सारखी, मागीर तो टमनार प्रोजेक्ट आसत, डबल ट्रॅकिंग रेल्वे आसत किंवा नॅशनल हायवे आसत, पाकोल आसत किंवा IIT आसत, ह्या सगळ्या विषय घेऊन वेगवेगळे NGO आसत, वेगवेगळे राजकीय पक्ष आसत, हे सगळे आंदोलनात उतरले आणि सरकारचे नाव बदनाम करप आणि सरकारा अपशकून करप असे सगळे जास्त करून सोशल मिडियाचेर हे सगळे करताले. पण ज्या तरेन आज जो निकाल गोंयच्या जनतेन दिल्लो आसा, हो निकाल जर पळयलो आसत जाल्यार गोंयच्या जनतेन भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, ते मंत्रिमंडळातले सगळे मंत्री आणि त्या त्या भागातले आमदार यांच्यानी ज्या तरेन या गोंया भितर काम केल्ले आसा, ताका लागून बऱ्या तरेचो निर्णय हो गोंयच्या जनतेन दिल्लो आसा. आणि आज हांव माझ्या सगळ्या वोटर्स आणि माझे जे कार्यकर्ते आसा त्यांच्या बळाचेर निवडून आयिल्ले आसा. तशेंच हांव फुडें सगळीं कामां जी आसा ती आमच्या फंडांतल्यान ZP-च्या सगळ्या वॉर्डांनी सारखे इक्वल कामां करतले आणि सगळ्यांक फुडें घेऊन कामां करतले. 5 वर्सां म्हजे बरोबर रावून लास्ट वेळाचेर अपक्ष उमेदवारी भरून भारतीय जनता पार्टीक खंय तरी खिंडार पडपाचो प्रयत्न आशिल्लो, तो बोरी मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांनी झुडकावून दिल्लो आसा आणि भारतीय जनता पार्टी ही गोंयांत आणि ह्या देशांत काम करता हे दाखवून दिले आसा. सेकंडली आय एम व्हेरी ग्रेटफुल टू आवर MP मिस्टर फ्रान्सिस्को सर्दिना, बिकॉज ही हॅज गिव्हन मी द काँग्रेस टिकेट अँड आय थिंक दॅट इज अ व्हेरी बिग फॅक्टर इन माय विक्ट्री. द सेकंड फॅक्टर, इट मे साऊंड व्हेरी क्लिशे दॅट बिहाइंड एव्हरी मॅन इज अ वुमन, बट हियर इट्स जस्ट द ऑपोजिट. इट इज बिहाइंड दिस वुमन दॅट आय हॅव अ मॅन बिहाइंड मी अँड आय एम लागी हाडलेली आसा, ताका लागून सगळ्या मतदारांचे तांकां साष्टांग हांव नमस्कार करतां, कारण खूप मोठी विक्ट्री आसा आणि खूप मनाक खूप बरे दिसता. मेन इशू किती असतले फुडले इशू किती मेन फुडले इशूज भरपूर आसात. हांव जेन्ना आतां प्रचाराक भोंवलो तेन्ना खुबशे इशूज दोळ्या फुडल्यान आयले. लोकांनी सुद्दां सांगलें ओल्ड पातवेज आसा, थंय पेवर्स आसात, नाजाल्यार शेड आसात, गणपती विसर्जन शेड आसात, आनी त्यातल्या तातूंत आमचे जे कुंभारजो गांव जो आसा
आणि बाकीचे गावांत हे टॅलंट हातून भरपूर आसा. सो ताका लागून खंय तरी युथांक लागून खंय तरी सरकाराच्या मार्फत टॅलंट फुडें हाडपाक लागून कितें तरी एक स्टेप घेवपाक जाय, एक कॉन्क्रीट स्टेप घेवपाक जाय. तशेंच बॅकवॉटर्स भरपूर आसा आनी ताकाच लागून म्हाका अशें दिसता की बॅकवॉटर्स आसल्या कारणान थंय तरी थंय ट्युरिजम लक्षांत घेवन कितें तरी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट लोकांक मेळचो एक क्रिएट करचें हें सरकारा कडेन सरकाराच्या मार्फत आमी करून सिद्धेश फर्स्ट हितून पळयत जाल्यार फर्स्ट राउंडाक आम आदमी पार्टी हॅज टेकन इट लीड बट सेकंड दिवाळे आय थिंक सो हॅज हेल्प यू अ लॉट सो हाऊ वूड यू सी दॅट आमी लीड ताका सांगली ना आमी लीड हे सगळ्या बुथांचेर आसात सगळ्या पंचायतींनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमच्या पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूप बरें काम केल्लें आसा. ही कार्यकर्त्यांची विक्ट्री आसा. भारतीय जनता पक्ष हो कार्यकर्त्यांचो पक्ष आसा आनी हें आज ह्या इलेक्शनान परत प्रूव जाल्लें आसा. कारण खूब जाणांनी भितरले भायले आसूं खूब जाणांनी खूब कितें प्रयत्न केले पूण ते आज अनसक्सेसफूल जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता ही कार्यकर्त्यांची विक्ट्री आसा आनी हांव तांकां ही डेडिकेट करतां. तुमी कितें अशें म्हणूंक सोदता कित्याक तुमकां लीड जी सांगले तुमी एक 1200 म्हळ्यार लीड सांगले आमी काल इंटरव्यू घेताना आनी आज तुमगे लीड 2373 लीड इली हेजेर तुमी कितें हाजे वेल्यान भारतीय जनता पार्टी विशीं लोकांच्या मनांत कितलो मोग आनी कितलें प्रेम आसा हें कळून आयिल्लें आसा. आनी आयज सामान्य जी जनता सांग्यावेली आसा तांकां माय बाप दिसना आनी तांकां दिसता की आमी एक खूब मोठी घोडचूक केल्ली पयले इलेक्शनांत विधानसभेच्या आनी अपक्ष आमदाराक आमी कौल दिलो आनी तांचो पूर्णपणान अपेक्षा भंग जाल्लो आसा आनी जे लोकांनी आमचे खातीर कश्ट घेतले आमकां स्किमी मेळोवन दिल्यो आमकां रस्ते उदक लायट हाची सोय करून दिली बरे प्रमाणान इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्ले ब्रिजीस केले बाकीच्यो इरिगेशन फेसिलिटीज केल्यो हे सगळें केलें आसतना आमी त्या आमदाराक उडयलो हे पश्चाताप तांकां जालो आनी त्या पश्चातापांतल्यान आनीक आसा त्या आमदाराच्या विरोधान कौल दिवपा खातीर आनी परत एक फावटी भारतीय जनता पार्टीक मजबूत करपा खातीर डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम हांचे एडमिनिस्ट्रेशन आनी प्रशासन गेले ते म्हाका दिसता 2 वर्सां मदीं तांणी केल्लो अभुतपूर्व असो विकास हे सगळें पळोवन भारतीय जनता पार्टी कडेन लोक वळले आसात. सुरेश केपेकारा सारको एक प्रामाणीक आनीक क्रियाशील कार्यकर्तो आयज पार्टीन ताजेर विश्वास दाखयलो हेंय एक कारण आसा. एक तरणाटो आज पर्यंत आमच्या प्रत्येकाच्या दारान येतलो ताका खंय तरी ताज्या कार्याक न्याय मेळपाक जाय म्हणूनय ताज्या फाटल्यान एक मोठी भुमिका आसा. त्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट केला त्या लोकांचो हो विजय. आतां तूं हें फुडें आतां कितें करतलो हें आतां जिकून येल्लें जो डॅवलॉपमेंट आतां अर्दो उरला पळय तो आमी फुडें कंटिन्यू करतले. ह्यान आदी आमी पार्टी लेवलाचेर जावं पंचायत लेवलाचेर आमी विकास हो गांवांत केल्लो आसा मिर्शी गांवांत तोच आमी आतां फुडें चिंबेल थंय कामां हें आसा थंय विकास आमचो जाता. जिल्हा पंचायत निवडणूक उत्तर गोंयाची आता मय मतदारसंघाचो रिजल्ट आता डिक्लेर जाला आणि त्या रिजल्टान आमचे भारतीय जनता पक्षाचे दोनूय उमेदवार श्रवण काराकूर आणि मय हे दोनूय उमेदवार जैतिवंत झाल्या. ह्या जैतिवंताचे सगळे श्रेय जे आहा ते आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक वता. हे आमचे कार्यकर्ते जे दीस रात मेहनत केले अथक परिश्रम त्यांनी घेतले त्या परिश्रमाचे फळ म्हणून आमचे हो विजय आसा. हांवें दिसले म्हाका 20 सीट माबर आहा आमक लोक आहा लोक म्हणजे बरं आहा आनी हांव लोकां बरो आहा आनी हें सीट पया हें सीट आमकां खाली कोलवा आनी सेरावली म्हाका लागता दोनी गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट.